बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो ये कुटाम जावन हेर बलिदान भेटो आम्ही सांगत जमल्या. आज पवित्र सभा मोरी एक कुडी आत्म्या समेत सरगार उभार मेले फेस्त आचरण करता. सांगातच आज आम्ही आमच्या देशाक परक्यात आणून सुडका मेलेल्या घडीच तासो उगडास काढता. आईची देवस्तुती मोरये पोरी देवाक संपूर्ण रितीन विदेज आमची जिणी जियेव उलो दिता. मोरी संवसारी जिवितांत देवाक संपूर्ण कल्तीमान घालून जियेली. तिच्या कल्तीमनाक नितळ आणि कथावीण जिवितांत देवान तिका कुडी आत्म्या समेत सरगार उबार मेली. मोरये पोरी देवाक मानवांची जिणी जियेवन आमकां ही फावो जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. ಇಂದಿನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಅರ್ಪಿಸ್ತಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಪೌಲಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಸಂತ ಜೋಸೆಫ್ ವಾಳೆ. ಹಾಗೆ ಜನನ ದಿವಸಕ್ಕಾಗಿ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸ್ತಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಸೆಲಿನ್ ಗೊನ್ಸಾಲ್ವಿಸ್, ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸ್ತಾರೆ ಜನನ ದಿವಸಕ್ಕಾಗಿ ಡಾರ್ವಿನ್ ರಾಡ್ರಿಗಸ್, ಬಾಲಯೇಸು ವಾಳೆ. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸ್ತಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಜೂಲಿಯಟ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ. ಹಾಗೆ ದಿವಂಗತ ಲೂಯಿಸ್ ಮಸ್ಕರೇನಸ್ ಇವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುವವರು ಶ್ರೀಮತಿ ಮೇರಿ ಮಸ್ಕರೇನಸ್, ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ವಾಳೆ. ಈ ಎಲ್ಲ ಇರತೆಗಳಿಗಾಗಿ ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇಂದು ಇಪ್ಪಗೆಯ ಹಬ್ಬ, ಮಾತೆ ಮರಿಯಳ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಲಭಿಸಿದ ಹಬ್ಬ. ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ಅತಿ ರೆವರೆಂಡ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಲಿಯೋ ಲಸ್ರಾದೋ, ಕಥೋಲಿಕ್ ಶಿಕ್ಷಣ ಮಂಡಳಿಯ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಯವರು ಮಂಗಳೂರಿನಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಿನ ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವಾಗ ಅವರಿಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಹಾಗೂ ನಿಮಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಇಂದು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣದ ಸಂಭ್ರಮ. ಗೌರವ ಸ್ಥಾನಮಾನಕ್ಕೆ ಎಂದೂ ಆಸೆ ಪಡೆದ ಮರಿಯಮ್ಮನವರು ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣ ನಮಗೆ ಒಂದು ಪ್ರೇರಣೆ. ಈ ಲೋಕವೇ ನಮಗೆ ಅಂತಿಮವಲ್ಲ ಎಂಬ ಕ್ರೈಸ್ತ ವಿಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಮತ್ತೊಂದು ಕೈಗನ್ನಡಿ. ಪರಿಶುದ್ಧತೆ ಅಂದರೆ ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವನಕ್ಕೆ ವಿನಯ ಹಾಗೂ ದೇವರೆಡೆಗಿನ ವಿಧೇಯತೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಎತ್ತರಕ್ಕೇರಿಸುತ್ತದೆ ಎಂಬ ನಿತ್ಯ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರೇ ನಮ್ಮ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ತ್ರೀಯರ ಘನತೆಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗದೆತ್ತರಕ್ಕೆ ಏರಿಸಿದ ಈ ತಾಯಿ ಸ್ತ್ರೀ ಶಕ್ತಿಯ ಪ್ರತೀಕ. ಜೊತೆಗೆ ಇಂದು ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನವನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತಿರುವ ನಾವು ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶದ ಮಡಿಲಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಐಕ್ಯತೆಯಿಂದ ಬಾಳಿ, ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಿಂದ ಬಾಳಿ ದೇಶವನ್ನು ಎತ್ತರಕ್ಕೇರಿಸಲಿ ಎಂದು ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. चिपात का वळखून हे बलिदान फावो ते वरी भेटोवच्या खातीर आमकां समेती करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव अनुसारून सांगता. मनान चिंतून ताना अनुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. आपासून भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या दूतांक आनी भक्तां तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवालय विनंती करात म्हूण प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. Krista,
सौम्य जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकट्याच पुत्रा सौम्य देवा देवाची शिडी तू संसाराची पात्राता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची पागडी मानून घे की त्या पवित्र त्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकच परमेश्वर आमेन प्रार्थूया. सर्व राष्ट्रांच्या धन्या आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें ओंकार मरयेक कुडी आत्म्या सयत सर्गींचे महिमेक उबारून वेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हण आमी धिरवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सर्गींचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर्व वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सरकार सुखेस्त जिविताची भरती भोगूंक पावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सूर्य नेसलेली एक स्त्री सण तिच्या पांयांतळा. पयले वर्सा उक्तापन पुस्तकांतले वर्सा तेदवा सर्गी देवाचे मंदिर उक्ते जालें आनी ताच्या सोल्याची पेट तंतू आसली दिश्टी पडली. तेदवा आंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली तिच्या पांयांतळा सण आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्राचो मुकुट. तेदवा आंतरळी आनी एक कुणा दिश्टी पडली. एक महासरब उज्या बरी तामसो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतरळा वयल्या नखेत्राचो 3 एक वंटो ताणें मारून जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रस जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भूंय पडले क्षण ताका ग्रासूं म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एक चेरका भुरग्याक जल्म दिलो. वस्तो लोंकडाचे बेतकटेन सर राष्ट्र हुजीर राजवटे सोडूंक नेमलेलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो. तिसरी आरण्याक फोळून गेली. तेदवा सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्तचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतर हें. देवाची Bangaran
उजव्याक बसून आसा राणी तुझ्या स्त्री परिवारान राजकुंवरणी आसा गोफीरच्या बंगारान निटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी उपिरच्या भांगाराने तुझ्या उजव्या बसून आसा राणी ऐक तुवे आणि हांव सांगता ते चिंतून पळय तुजो काशालो आणि माय बापाचें घर तूं विसर राय तुझ्या सुरपयेक बोलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर उपिरच्या भांगाराने तुझ्या उजव्या बसून आसा राणी आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमात ती मुखार येता आणि रायाच्या मंदिरात ती भितर सरता उपिरच्या भांगाराने तुझ्या उजव्या बसून आसा राणी उपिरच्या भांगाराने तुझ्या उजव्या बसून आसा राणी ಪ್ರಮಾಣ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯನಿಂದ ಸಾವು ಸಂಭವಿಸಿದಂತೆಯೇ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯನಿಂದಲೇ ಸತ್ತವರಿಗೆ ಪುನರುತ್ಥಾನವು ಪರಿಣಮಿಸಿತು. ಆದಾಮನ ಸಂಬಂಧದಿಂದ ಎಲ್ಲರೂ ಸಾವಿಗೀಡಾದಂತೆ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಸಂಬಂಧದಿಂದ ಎಲ್ಲರೂ ಜೀವಂತರಾಗಿ ಏಳುತ್ತಾರೆ. ಈ ಭಾಗ್ಯವನ್ನು ಒಬ್ಬೊಬ್ಬನು ಕ್ರಮಬದ್ಧ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಪಡೆಯುತ್ತಾನೆ. ಪ್ರಪ್ರಥಮ ಫಲವಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವೇ ಜೀವಂತರಾದರು. ಅನಂತರ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸೇರಿದವರು ಯೇಸು ಪುನರಾಗಮಿಸುವಾಗ ಜೀವಂತರಾಗುತ್ತಾರೆ. ಅಂತ್ಯ ಬರುವುದು ಆನಂತರವೇ. ಆಗ ಯೇಸು ಎಲ್ಲ ಅಧಿಪತ್ಯವನ್ನು, ಅಧಿಕಾರವನ್ನು, ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ನಿರ್ಮೂಲ ಮಾಡಿ ತಂದೆಯಾದ ದೇವರಿಗೆ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಒಪ್ಪಿಸಿಕೊಡುವರು. ಶತ್ರುಗಳೆಲ್ಲರನ್ನೂ ತಮ್ಮ ಪಾದಪೀಠವಾಗಿಸಿಕೊಳ್ಳುವ ತನಕ ಅವರು ರಾಜ್ಯವಾಳಬೇಕಾಗಿದೆ. ಕಟ್ಟ ಕಡೆಗೆ ನಿರ್ಮೂಲವಾಗುವ ಶತ್ರುವೆಂದರೆ ಮೃತ್ಯುವೇ. ದೇವರು ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಅಧೀನಪಡಿಸಿ ಆತನ ಪಾದಪೀಠವನ್ನಾಗಿಸಿದ್ದಾರೆ ಎಂದು ಲಿಖಿತವಾಗಿದೆ. ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಅಧೀನಪಡಿಸಲಾಗಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳುವಾಗ ಹಾಗೆ ಅಧೀನಪಡಿಸಿದ ದೇವರು ಅದರಲ್ಲಿ ಸೇರಲಿಲ್ಲ ಎಂಬುದು ಸುಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿದೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. Alleluia, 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 alleluia. 모리에 설기우 걸외야 देवदूताचे संतोषा आणि उल्हास पावता. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी देवदूतान मरियेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जाकारेच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हजे भेटेक येवचे हें भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटाच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उडता. कित्याक आपले किरकोळच्या रणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पाचारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळट संततेतावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्या. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी नडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक तो आधार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, सुमार वर्सां आदीं घडिल्लें घडीत एका फिरगजेंत हांव खाजी तोर जावन आसतना एका वाड्याचो गुरकार म्हणालो, फादर आमच्या वाड्यांतलें कुटुंब वाड्या जमतेक येना, ಅವರು ವಾಳೆಯ ಆ ಮಿಲನಕ್ಕೆ ಅವರು ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ. देखून तुम्ही वचून त्या कुटुंबा भेट दिजे, ನೀವು ಭೇಟಿ ಕೊಡಬೇಕು. देखून हप्त्यामध्ये हांव एक दीस पळोवन हांव गेलो. ती घरकार नेक्लीस रावताली. सो नवरो 2 वर्सां आदीं सरुल्लो, भुरगीं इस्काला गेल्ली. थोड्यो गजाली उलयल्या उपरांत हांवें विशय सांगलो. हांव चिंता तूं फाटल्या थोड्या म्हयन्यांनी वाड्या जमतीक येनाय. इल्ली गंभीर जाली. ನೀವು ಪೂಜೆಗೆ ಕೂಡ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಬಹುಶಃ, ಅನ್ಕಿ ಇಲ್ಲಿ ಸೀರಿಯಸ್ ಅಲ್ಲಿ. ಭುರ್ಗ್ಯಾಂಗ್ ದೋತೋನಿ ಕಾನಿ ಧಾಡಿನಾಯಿ ಅವೆ ಪೊಳಿಲ್ಲ ಅಟೆಂಡೆನ್ಸ್, ಮಕ್ಕಳು ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಚರ್ಚಿಗೆ ಕೂಡ. तुमकां कोणें सांगलें म्हणाली. हांवें सांगलें बाय कोणें सांगलें म्हणलें गरजेचें न्ही, ಯಾರು ಹೇಳಿದೆಂಬುದು ಮುಖ್ಯ ಅಲ್ಲ. ಹೌದಾ? देखून म्हणाले वय हांव वाड्या जमतीक वचोंक ना आनी वेचिना, मिसाक वचोंक ना आनी वसाना, भुरग्यांक दोतोनीक धाडिना. हांवें विचारलें कारण कितें, येवन कारणान. ती म्हणाली फादर म्हाका ह्या विशयान उलोवंक नाका, ನನಗೆ ಮಾತಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಡ. हांवें विचारलें बाय हांव हेंच उलोवंक आयिल्लो, सांग कितेंय तुका कोणेंय दुख येयलां या कितेंय समजोवना, हांव तयार आसां. हांवें वत्ताय केल्या. म्हणाली म्हाका तुमचो कातोलिकांचो भावार्थ सारको आसा म्हणून बोगाना. तुमचो कातोलिकांचो म्हणटा आसतना म्हजो ट्यूबलायट पेटलो. म्हळ्यार तुमचो आनी आमचो, नम्मद मत्ते निम्मद हांगा वांटे जाल्यात. हांवें धाकल्याक म्हळें तुमी मरियेक मान करतात, तिच्या लागीं मागतात, ನೀವು ಮರಿಯಮ್ಮನವರಿಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೀರಿ, ಅವರ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ತೀರಿ. हांवें सांगलें ಬಹುಶಃ तुका सारकें समजोवन आसतलें भया, ह्या विशयान सांगता. देखून म्हणाली फादर ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ನನಗೆ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಡ,
दयमाडी प्लीज बेजार जालें म्हाका म्हजे फोन नंबर दिलें तिका आनी म्हळें केदाळय तुका ह्या विशयान उलोवंक जाय म्हाका फोन कर हांव तयार आसा. 20 वर्सां जालीं नंबर तेंता फोन येवंक ना. आनी एक घडीत घडिल्लें 2017 इस्वेंत न्यूयॉर्कांत एका फिरगेजेंत हांव वसुल्लो. सप्टेंबर असो म्हयनो तो, सप्टेंबराची 8 तारीख. त्या दिसा दनपारां थंय कॅरिझमॅटीक मागणें आशिल्लें. ಕ್ಯಾರಿಸ್ಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಕೂಟ ಒಂದು ಆ ಚರ್ಚಲ್ಲಿ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕಲ್ಲಿ ನಾನು ಇರುವಾಗಿತ್ತು. ಅವ್ರು ಹೇಳಿದರು, ಫಾದರ್ ನೀವು ಕೂಡ ಬನ್ನಿ, ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ 8 ನಮಗೆಲ್ಲ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಹಬ್ಬ ಇಲ್ಲಿ. ನನಗೆ ತುಂಬ ಮಿಸ್ ಆಯ್ತು, ನಾನು ಕೂಡ ಹೋದೆ. ಮಾಗಣೆ करता असताना ಸುಮಾರು 20-25 ಜನ ಆಸಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು ನಿಮ್ಮಳೆ ಈ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ನಮ್ಮ ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮಳ ಮುಖಾಂತರ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. तशें 2-3 मागणी म्हणटा आसतना एकूच गडगडो जगलाने जाल्ले बरे जाले. तुम्ही मोरये लागी कित्याक मागतात, ಯಾಕೆ ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಕು? पळयत आसतना एकली स्त्री पयलींत गोरीं ती तांबडी तांबडी जाल्ली रागान. आनी थोड्यांनी सांगलें ಇವತ್ತು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನ ಹುಟ್ಟು ಹಬ್ಬ तशें सांगलें. मागीर म्हाका सांगलें तांणी, फादर ನೀವೇನಾದರೂ ಹೇಳಿ. हांवें तिका बसोवंक सांगलें आनी थोडे संगती तिका समजोवंक प्रयत्न केलें. ती आयकूंक लागली. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी मरयेचें स्वर्गारोहणाचें फेस्त करता आनी ह्या संदर्भार आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमचो भावार्थ घट आसा गी, ನಮ್ಮ ವಿಶ್ವಾಸ ಗಟ್ಟಿ ಉಂಟಾ, ಸರಿ ಉಂಟಾ? ಯಾಕಾಗಿ ನಾವು ಈ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತೇವೆ? ಯಾಕಾಗಿ ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವಳಿಗೆ ಈ ಸನ್ಮಾನ ಸತ್ಕಾರ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟರು ಎಂಬ ವಿಶ್ವಾಸ ನಮಗೆ ಉಂಟು. कित्या खातीर आमकां कळीत आसा गी. तिचे लागी आमी मागी येतगी ಅವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ಬೋದಾ, ನಮೋ ಮರಿಯ ಹೇಳ್ಬೋದಾ, ಜಪಸರ ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ಈ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು ನಮಗೆ ಕಾಡ್ತಿರ್ಬೋದು. थोड्यांक हेनेंताने थोड्यांक घुसपट आयला आसतलें. कथोलीक पवित्र सभेन सोमाना खंय सांगलां, पवित्र पुस्तकान सांगून ना, पवित्र पुस्तकದಲ್ಲಿ ಇದು ಹೇಳಲಿಲ್ಲ ಅಂತ ಕೆಲವರು ಹೇಳ್ಬೋದು. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कित्याक आमी मरयेक मान करता? जेजूची आवय म्हणल्या खातीर मात्र न्हय, तिची जिणी पळोवन, ಅವರ ಜೀವನ ನೋಡಿ, ಅವರ ಕ್ರೈಸ್ತ ಜೀವನದ ಮೌಲ್ಯಗಳನ್ನು ನೋಡಿ. ಇವತ್ತಿನ ಪ್ರಸ್ತಾವನೆಯಲ್ಲಿ ಇದನ್ನೇ ನಾವು ಕೇಳಿದ್ದೇವೆ. मरयेची जिणी पळोवन मोगाचेनो, जर पवित्र पुस्तकान मरयेविषयी सांगूंक ना आनी खंय सांगलां. ಇವತ್ತು ನಾವು ಕೇಳಿದ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ನಮಗೆ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಮಾತೆ ಮರಿಯಳು ಯಾರು ಎಂಬುದನ್ನು ಹೇಳಿಕೊಡುತ್ತೇವೆ. ನಾವು ಹೇಳುವಂತಹ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಏನದು? ನಮೋ ಮರಿಯ ಪ್ರಸಾದ ಪೂರ್ಣೆ, ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮೊಡನಿದ್ದಾರೆ. ನಮಾನ್ ಮರಿಯೇ ಕುರ್ಪೇನ್ ಬರಲಿಲೆ ಸೊಮಿ ತುಜೆ ಸಂಗತ ಆಸ. ಇದು ಯಾರು ಹೇಳಿದಂತಹ ಮಾತು? ಗಬ್ರಿಯಲ್ ದೂತ ಹೇಳಿದಂತಹ ಮಾತು. ಗಬ್ರಿಯಲ್ बोडव्यान सांगली हिंग खंय आसात? ಮಗ್ಗಿ ಪುಸ್ತಕನ್ಗಿ, ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ. ಆದ ಕಾರಣ ಯಾರೆಲ್ಲ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನೋಡಿ, ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಏನಿದೆ? ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಏಕ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ಏಕ ದೇವದೂತಾನಿ येऊन मनुष्यांक एका व्यक्तीक सांगली नामान मरिये कुरपेन भरलेले प्रसाद पूर्णे. कुरपा इतली बरोवन ओमतात आली, तिचे लागीं दुसरो जागो नातलो. मोगाचेनो, तुमचे लागीं म्हजे लागीं ही कुरपा आसा, देवाचें बेसांव आसा. पूण कितलें आसा? 1 ml, 2 ml, 20 ml, फुल्ल ना. आमचे लागीं फुल्ल कितें आसा? आमचें उणेंपण आसा, आमचें पाताक आसा. पूण एकली मात्र पाताक नातलेली, कुरपेन भरलेली म्हूण कोणें सांगलें? गब्रियल बोडव्यान. आनी देखून शी इज होली, पवित्र ती, तिच्या लागीं पाताक नाकलें. प्रसादपणे हें देवाचें उतर मोगाचेनो. आनी देखून नामान मरिया म्हणटा आसतना आमी ನಾವು ಇದನ್ನೇ ಪುನಃ ಪುನಃ ಹೇಳ್ತೇವೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಇದು. ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ನೀವು ಧನ್ಯರು, ನಿಮ್ಮ ಉದರದ ಫಲವಾದ ಯೇಸು ಧನ್ಯರು. स्त्रियांभितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. हें उतर आमी आज आयकलें. कोणें सांगलें? स्त्री संघटाच्यानी सांगेत. पूण एलिझाबेतीन पवित्रात्म्यान बरोवन सांगलें. ಎಲಿಜಬೆತ್ ಅಮ್ಮ ಹೇಳಿದಂತಹ ಮಾತು, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮ ಭರಿತರಾಗಿ ಹೇಳಿದಂತಹ ಮಾತು.
ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ನೀವು ಧನ್ಯರು. ಆದ ಕಾರಣ ನಾವು ನಮೋ ಮರಿಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಹೇಳುವಾಗ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ? ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು, ಅದು ಕೂಡ ಈ ನಮ್ಮ ಇಡೀ ಚರಿತ್ರೆಯಲ್ಲಿ, ರಕ್ಷಣಾ ಚರಿತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪ್ರಮುಖ ಹಂತದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದಂತಹ ಮಾತುಗಳನ್ನು ನಾವು ಪುನರಾವರ್ತಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಎರಡನೆಯ ಭಾಗ, ಸಂತ ಮರಿಯ ದೇವರ ಮಾತೆ, ನಮಗಾಗಿ ಈಗಲೂ ನಮ್ಮ ಮರಣದ ಸಮಯದಲ್ಲೂ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. भगवंती मरिये म्हणटा आमी हें देवाचें उतर ह्या पवित्र पुस्तकांना खंयच्याय भाग्यवान मनशान बरयल्लें, सान दोमिनिकान बरयल्लें जावंक पुरो म्हणटात. कितें म्हणटा आमी मरये कडेन? मरये आमचे खातीर माग केदाळा आतां आनी आमच्या ಮರಣಾಚ ಕಳಿ. ಕಿತ್ಯಾಕೆ ಬರೆಯಲ್ಲ? ಯಾಕಾಗಿ ಈ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಬರೆದಿರ್ಬೋದು, ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಬರೆದಿರ್ಬೋದು? 11-12ನೇ ಶತಮಾನದಲ್ಲಿ ಯುರೋಪಿನಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಮಹಾಮಾರಿ ರೋಗಗಳು ಬಂದಿದ್ದವು. ಸಕಾಳೆ असले ಮನೆ ಸಂಜೆ ನತ್ತಲ್ಲೇ ಎಲ್ಲರೂ ಸಾಯ್ತದೆ. ನಮಗೆ ಕೊರೋನಾ ಗೊತ್ತುಂಟು. ಕೊರೋನಾ ಅಂತಹ ಮಹಾಮಾರಿ ಅಲ್ಲ. ಕೆಲವಾರು ಸಾವಿರಾರು ಮಂದಿ ತೀರಿರ್ಬೋದು. ಆದರೂ ಕೂಡ 11-12ನೇ ಶತಮಾನದಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಹ ರೋಗಗಳಷ್ಟು ಬಹಳ ಭಯಾನಕ ಅಲ್ಲ. ಒಕ್ಕತ್ನತ್ಲಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ನತ್ತಲ್यो आणि ह्या वेळार लोकांनी मोरये लागी मागले, मोरये आमच्या खातीर मागोवंक कोणी ना, देखून तूं आमचे पासून माग. आमी मरणाच्या वेळा मरता आसतना आत्ता आसले आनीक ना. घरा घरा मनशां गांव खाली जातलो. आणि ह्या वेळा मागोवंक नातले दाळ कोणा कडेन मागताले लोक? मोरये आमी मरता आसतना तूं आमचे पासून माग, ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು. मरये कडेन मागो विचार येत गी. हांवें त्या अमेरिकाच्या स्त्रियेक सांगलें, बाय तूं मरये कडेन कित्याक मागच्या विचारताय? तर तूं हांगा कित्याक आयलाय? तुका हे घरांत हांचो माग येतेने. तूं तुज्या भुरग्यां खातीर, पती खातीर, नातरां खातीर, तांच्या खातीर, हांच्या खातीर कित्याक मागताय? जर तुजें मागणें पातकी जावन आशिल्ल्याचें, म्हजें मागणें पातक आशिल्ल्याचें, आमचें मागणें सर पातक्यांचें देव आयकता म्हणलो भावार्थ आमकां आसा, ಪಾಪಿಗಳಾದ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ದೇವರು ಆಲಿಸುತ್ತಾರೆಂಬ ವಿಶ್ವಾಸ ನಮಗೆ ಉಂಟು. ಪಾಪ ಇಲ್ಲದ ಈ ಧರೆಗೆ ನಮಗೆ ರಕ್ಷಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟಂತಹ ಪ್ರಸಾದ ಪೂರ್ಣೆ ಕುರ್ಪೇನ್ ಬರलेलेन पातक नातलेलेन मागलेले देव ऐकून सोनांगी. तर तिचे मागणे ऐकना मगाचो न्हू, म्हजे आनी तुमचे मागणे देव ऐकून सोना. आमी बेश्टे मागचे. देखून मगाचो न्हू, कोणी तुमकां सवाल केलें कित्याक मरये लागीं मागतात? आमी मरये लागीं मागचे न्ही, मरये संगी मागचे. कोण घेता आसतना आमी मरये संगी मागता. आनी आज आमी कितें आचरण करता? असो जाल्यार मरयेक सर्ग फावो जालो. आनी कसो फावो जालो? विशेश रितीन फावो जालो. ह्या संवसारी आयिल्लो जेजू ताची कूड फोंडान दवरली तरी तो कुसोवंक ना. तो त्या कुडी समेत जिवंत उठलो आनी सर्गा सोडून गेलो. आनी असो जाल्यार माग आनी एका व्यक्तीक फावो जाल्लें जेजूच्या उतरां प्रकार. तें कोणाक? मरयेक. मरी फोंडान तिका दवरलें तरी तिची कूड कुसोवंक ना. कित्याक? कोणाक हें भाग फावो जाता, कोणा कडेन पातक ना. ಯಾರಲ್ಲಿ ಪಾಪ ಇಲ್ಲ ನೋಡಿ, ಅವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಇಂತಹ ಭಾಗ್ಯ. ಆದರೆ ನಿಮಗೆ ಮತ್ತೆ ನಮಗೆ ಇಂತಹ ಭಾಗ್ಯ ಉಂಟಾ? ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ದೇಹ ಕೊಳೆತು ಹೋಗುತ್ತದೆ. सेमिस्त्र्यान पळयलें आनी हाडां मेळटात, कुसोन येता. पूण आमकां जिवन पोन्नांगी, आमकां स्वर्गार व्हरनांगी, आमकांय आसा मोगाचो न्हू. पूण मरयेचें स्वर्गार व्हरणे विशेष कित्याक म्हळ्यार तुजी कूड, ह्या संवसारी कूड इतली पवित्र आशिल्ली, जेजूक होवयल्ली, जेजूक आपणा हातान घेतिल्ली आनी पातक नातिल्ली. देखून देवाक आनी एक तिका कूड रूप दिवची गरज पडोवंक ना. शी वॉज ब्युटिफूल एज इट वॉज. तिची कूड इतली पवित्र आनी नितळ आशिल्ली, आनी एक गरज पडोवना. पण तुमकां आनी म्हाका जिवन बंदीत आसतना आमची मेळी कूड देवाक गरज ना. तो कुसोवंक सोडटा. पण आमकां हर एकल्यांक तो सर्गाक वचोंक एक नवें रूप दिता, नवी ಐಡೆಂಟಿಟಿ ದಿತಾ. ನಮಗೆ ಹೊಸ ರೂಪವನ್ನು ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಸಂತ ಪೌಲರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಯಾರಾದರೂ ನೀವು ಕೇಳುತ್ತೀರಿ, ನಮ್ಮ ಈ ಶರೀರ ಪುನರುತ್ಥಾನವಾಗುವಾಗ ಏನಾಗುತ್ತದೆ? ಅವನು ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಮೂರ್ಖರೇ. असले सवाल तुमी विचारचे न्ही. कितें मातयेंत घाला तें कुसोन येता, पूण तातूंत नवें जिवीत उपजाता. मोगाचें न्हू, जेजूचें मरयेचें स्वर्गारोहण असलें सतांकां उगडाकें करता. असली विशेष व्यक्ती
स्त्रियांक आदर्श आमकां सगळ्यांक आदर्श. स्त्री संघटनेची तुमचे फेस्त करता आसतना मोरये बरी अभिमानान जेजूच्या मेठांनी चलोवंक तुमकां आनी आमकां सोमेस्तांक अवकाश आसा. देखून भावना बीन आमच्या दोळ्या आमी एक घडी दंपया. देवाक आमी अर्गां दिवया आमच्या मायेक आमकां आदर्श जावन दिल्ल्याक. ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವಳು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲಿ. ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅವರು ತಮ್ಮ ಪುತ್ರರಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಂತಹ ದೇವರಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಂತಹ ವಿಶ್ವಾಸವನ್ನು ನಮ್ಮದಾಗಿಸಿ ನಾವು ಕೂಡ ಪುನರುತ್ಥಾನ ಹಾಗೂ ಪರಲೋಕದ ಭರವಸೆಯಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳಾಗುವ. ಆಮೆನ್. उभी राहूया. आमचो भावतो सारया सतमंता देवाक सर्पदेदारा बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताजे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभव अंकवार मरियेतान जल्मलो कातांनी कसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जेवण जालो सर्गा सुडलो सर्पदेदारा देवापाच्या उजव्या बसला थंयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनशिबी करून येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोली पवित्र सभेक मुक्तांचो एकता पात्यांचे मुत्साने कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. देव आमचो बाप आपल्या पुताच्या वेक मरयेक आमकां आदर्श जावन सासणीक जिविताची बसावणी दिता. तर सर आमची मागणी त्या सर्गींच्या बापा मुखार भावार्थान आमी उसारुया. बापा आमच्या बापसाहेबाक सर बिस्पांक याजकांनी धर्मीक भाव भयणींक तुज्या सडवणीच्या मिसावान मोरये बरी वावर करूंक जायाली कृपा लाभय म्हूण मागता. जवा बापा आमचे मागणे हाय. बापा आमचे मागणे आयक. स्वतंत्र दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी आनी सर नागरिकांनी शांती समाधानान माया मोगान जिवंक सतनितीचे राज स्थापीत करूंक जाय आसली कृपा लाभय. आमच्या राष्ट्राचे संरक्षण करच्या समय सजरांक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समय पिडेसनी प्रायवन भाव भयणींक बरी भलायकी दी तांचो बावट चडय अशें भरोशान आनी समाधानान जिवंक तांकां भाव कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजनांनी आपणाची जबाबदारी बरे रितीन चलोवन व्हरूंक शिकप आनी फुडार सारके रितीन रुपीत करूंक बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ಎನಗಿಂತ ಕಿರಿಯರಿಲ್ಲ ಎಂಬ ಮಾತಿನಂತೆ ತನ್ನನ್ನೇ ತಗ್ಗಿಸಿಕೊಂಡು ದೇವರ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಎತ್ತರಕ್ಕೇರಿದ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣವು ನಮ್ಮ ಬಾಳಿಗೆ ಪ್ರೇರಣೆಯಾಗಿ ನಾವು ಸಹ ನಮ್ಮ ನಡೆನುಡಿಯಲ್ಲಿ ದೇವರ ಆಶಯಗಳತ್ತ ಎತ್ತರಕ್ಕೇರುವಂತೆ ಪ್ರಭು ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನವನ್ನು ಆಚರಿಸುವ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ದೇಶಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ನಮ್ಮ ಭಾರತವು ಬಡತನ, ನಿರುದ್ಯೋಗ, ಭ್ರಷ್ಟಾಚಾರ, ಕೋಮು ದ್ವೇಷಗಳಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಹೊಂದಿ ಜಗದಲ್ಲಿ ವಿಜೃಂಭಿಸಲೆಂದು ಪ್ರಭು ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. आमच्या वैयक्तिक गरजा पासत आमी मागया. ದಯಾಮಯ ದೇವರೇ, ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರಿಗೆ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣದ ಭಾಗ್ಯವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸುವ ಮೂಲಕ ನಾವು ಕೂಡ ಅದೇ ರೀತಿಯ ಉದಾತ್ತವಾದ ಜೀವನವನ್ನು ನಡೆಸಲು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೇರೇಪಿಸಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಭರವಸೆ ಇಟ್ಟು ಸದಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಮುಖಾಂತರ ನಮ್ಮ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಬೇಕೆಂದು ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಯೇಸುಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ಇಂದಿನ ಪೂಜಾ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶದ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಅಗತ್ಯಗಳಿಗಾಗಿ ಕಳುಹಿಸಿ ಕೊಡಲಾಗುವುದು. ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 117 117. Suundo
वाईन बदलून बापा आमकां दी म्हूण परता स्वीकार कर बापा उंडो वायन हुवान सुंडो नाका सुवाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताची कुडी उंडो वाईन बदलून बापा आमकां दी म्हूण परता स्वीकार कर बापा उंडो वाईन सर्वेस पोरा देवा तीन वाजता तुका उदारपणान तुवें देणी दिल्याय आमकां देणी सगळी आमची तुका भेटयता मैपा शांती सगळी स्वीकार कर म्हूण मागता माया मोगान आमी जियेव संवसारांत बापा लाभय दयेन तुजो आदार गोवा सोंडो ताका सोवाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताची कुडीन उंडो वाईन बदलून बापा आमकां दी म्हूण परता स्वीकार कर बापा म्हज्या भाव भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा तांचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सिरस्पोर म्हणून सरींच्या बापा अंकवार मरयेच्या दबाजीक स्वर्गावरणा दिसा ह्या तुज्या पूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वातंत्र्य पासून तुका धीन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्यांनी भरलेले आमचे बयंतलीं हीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता त्याच बराबर समेस्त आमच्या भावा भयणींचो वावर कश्ट दुखां संतोश हुस्के आनी अत्रेग तुका समर्पिता जेजूच्या गणित मोगाच्या समर्पणांत आमची ही भेटोवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वयचे आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बळ तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय अंकवार मोरी ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी भरवोसो तिका केली देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बराबर आनी सर्गींच्या सरदूतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता
बापा खरोच तूं पवित्र तोंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोद समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्च नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्या तुमचे पसोद आनी समेस्त मनशां पसोद तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासा करा. भावार्थ सोगूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे जीवन पोन आम्ही बरगता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन बसता. जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजक आनी भावर्ती लोकां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळटी कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्ता तुज्या परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुआर मरिये देवाच्या माये संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदत्त आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभाव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले मागणे आमी सांगता धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस कायम दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत ग. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत ग. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सक्कड सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटा. ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 162 162. मुझी सुमिया गायता तुझी महिमा बोडा अत्रेगा रता तुझ्या येण्या काळीस मुझे सुमिया गायता तुझी महिमा उक्ते दोरून दार दुर्बोळे बिडात येण्या तुझ्या दया तर ये सोमिया आय मोजो ताळो दी सदा काळ तू म्हाका देवी आदार तुझो तर ये सोमिया आय मोजो ताळो दी सदा काळ तू म्हाका देवी आदार तुझो. प्रार्थुया.
सर्वेस्पर आमच्या बापा, महिमेक पावलेले अंकुर मायेच्या महिमेवंत पुताची कूड आणि रगत संतोष भरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आम्ही तुका विश्वासान करताव. आपल्या देशाचे उदरगती पासून भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुभाम आशीर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत, शांती आणि मोग नंदू आणि आम्ही सुमेस्त अंकुर मरियेच्या पावलांनी चलून तिच्या संगता सरकार सुखेस्त जिविताचे बर्तेक आणि पुन्हा जीवनपणाचे महिमेक पावो. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. नबाजीक आशीर्वाद आमच्या मतींचो आणि काळजांचो धनी जेजू ख्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळू. तो आमच्या देशांच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांव. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आणि अत्रेग आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आणि सहपदवेदार देवा बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सवे सदाचो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ದಯಮಾಡಿ ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳೋಣ. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರರೇ, ಇಂದಿನ ಹಬ್ಬ ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮಳ ಸ್ವರ್ಗಾರೋಹಣ ಮತ್ತು ಭಾರತ ದೇಶದ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯೋತ್ಸವ, ಈ ಎರಡು ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿದ ಪ್ರಧಾನ ಯಾಜಕರಾಗಿ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸಿದ ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಲಿಯೋ ಲಸ್ರೋದು ಇವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇವರು ಕಥೋಲಿಕ್ ಶಿಕ್ಷಣ ಮಂಡಳಿಯ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ ಹಾಗೂ ಸಂತ ಜೋಸೆಫ್ ಸೆಮಿನಾರಿಯಲ್ಲಿ ತರಬೇತುದಾರಾಗಿ, ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಆಗಿ, ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಇವರಿಗೆ ಮಂಗಳೂರಿನಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಮಗಾಗಿ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸ್ತೇವೆ. ಅವರ ಮುಂದಿನ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಸುಗಮವಾಗಿ ನಡೆಯಲಿ ಎಂದು ಆಶಿಸ್ತೇವೆ. ಇಂದಿನ ದೇವಸ್ತುತಿಗೆ ಸಹಕರಿಸಿದ ಸ್ತ್ರೀ ಸಂಘಟನೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಸುನೀತಾ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಮಂತೇರೋ ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ನಾವು ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸ್ತೇವೆ. ಇಂದು ಈ ಪೂಜೆ ಆದ ತಕ್ಷಣ 9 ಗಂಟೆಗೆ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆಯ ಮೈದಾನದಲ್ಲಿ ದೇಶದ ಧ್ವಜಾರೋಹಣ ಇದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ಅಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಾಗಿ ನಂತರ ಇಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಸಂತ ಜೋಸೆಫ್ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಮೈದಾನದಲ್ಲಿ ಧ್ವಜಾರೋಹಣ ಇದೆ. ಆನಂತರ ಸುಮಾರು 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಶಾಲಾ ರಜತೋತ್ಸವದ ವರ್ಷದ ಇನಾಗ್ರೇಷನ್ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇದೆ. ಒಂದು 10:30ಯಿಂದ 11:30ವರೆಗೆ ಈ ಎರಡೂ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಿಗೆ ನಿಮಗೆ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸ್ತೇನೆ. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಬೇಕೆಂದು ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಇಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಮೇಲೆ 2:30 ಗಂಟೆಗೆ ದಿವಂಗತ ಸಿಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಂತ ಬ್ರಿಜಿತ್ ಬಾಳೆ ಇವರು ಮೊನ್ನೆ ದಿವಂಗತರ ಮರಣ ಹೊಂದಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮರಣದ ಅಂತಿಮ ವಿಧಿವಿಧಾನವು 2:30 ಗಂಟೆಗೆ ಮನೆಯಿಂದ ಆರಂಭವಾಗಲಿದೆ. 3 ಗಂಟೆಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಲಿಪೂಜೆ ಇರಲಿದೆ. ಈ ಮಾತೆ ಹಬ್ಬದ ಹಾಗೂ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯೋತ್ಸವದ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ನಾನು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 297. Novi Coro
मोगाळ पुतासुवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां आमची जितमयी बगीच कुर्साची कुरवीन निवड आमकां आमच्या दोगांच्या दुखणांतली बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमेन.